आदिवासी समाजा भायर तुमकां सरकार घडोवपाचें आसा जाल्यार घडोवन दाखया. कापस्ता तुमची आमदार गोविंद गावडीची सरकाराक जाहीर शिटकावणी. फेब्रुवारी 2027 जातली विधानसभेची वेंचणूक. आयोगाकडच्यान जाहीर जातले अधिकृत वेळापत्र. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांची माहिती. साकोर्डेच्या रगडा न्हंयत पेंवपाक देविल्ले कडेन खुशाली मापारीक बुडून मरण. पिकनिके वेळार घडिल्ली घडणूक. मेरशे अपनाघराची अवतिकाय इमारतीचे सुरक्षेचेर आडनदर. स्ट्रक्चर डिफेक्ट प्रशासकीय कळावाचेर गोंय मानवाधिकार आयोगान उक्तायली चिंता. सांगें पोलिसांनी मॅथ्यू डिकॉस्टा मदीं पेटले. आपल्याचेर केस कित्याक घाली काय म्हणून पोलिसांक विचारपाक गेल्लो. जाप पुलीस स्टेशनार केस्तांव. 15 ऑगस्टा मेरेन वेळसांवचे रस्ते उक्ते केले ना जाल्यार लोक देंवतले रस्त्यार. आमदार विजयाची रेल्वेक शिटकावणी. पारंपारीक रस्ते मेकळे करपा विशीं जिल्लोधिकाऱ्यांक निवेदन. पंजाबाचो आदलो मुखेलमंत्री सुखबीर सिंग बादलाचेर नांदेडात हल्लो. गुरुद्वारात भोंवतना घडलो प्रकार. 2024 सुवर्ण मंदिरात जाल्लो जीवघेणो हल्लो. एअर इंडियाच्या पायलटांची दर दिसा जातली ड्रग टेस्ट. फुकेत दिल्ली पायलट अपघाता उपरांत निर्णय. पायलट नशेंत आशिल्लो. अमेरिकन नौसैनिकाचो एअरक्राफ्ट कॅरियरा वयल्यान उडी मारून जीव दिवपाचो यत्न. इराण युद्धाक लागून नौसैनिक इब्राहिम लिंकन एअरक्राफ्टाचेर 9 म्हयन्यां सावन आसा तैनात. बांगलादेशात 10-10 वरां वीज पुरवण बंद. राती 8 उपरांत बाजारांत बंद करपाचो सरकाराचो आदेश. भारताकडच्यान डिझल पुरवण वाडोवपाची मागणी.